The crime branch, forensic team and Kurchurim police reached the house of Kurchurim's exploitation accused Soham Sushant Naik's house for search operation. They would collect all evidence to make a watertight case. So far 3 victims have come forward to file the complaints. Listen in. हांव आसा काकोड्या कुरचड्यार आनी कुरचडे सेक्स स्कॅन्डल केसीक नवे मोड येत आसा. आतां पळोवंक शकता ते काकोड्या जो सोहम सुशांत नायक यांचे जे घर आसा ते घरा कडेन फॉरेन्सीक टीम तशी क्रायम ब्रांच आनी कुरचड्या वयले पोलीस जे आसा सर्च ऑपरेशन करपा खातीर हांगा येयल्ले आसा. सर्च ऑपरेशन जे आसा हें भितर चालू आसा. आतां पळोवंक शकता फॉरेन्सीक टीमीची जी व्हॅन आसा ही भायर आसा आनी भितर सर्च ऑपरेशन चालू आसा. आतां आमी पळयलें की थोडे दीस पयलीं 3 विक्टिमांनी जी केस आसा ही सोहम यांच्या अगेन्स्ट जी फायल केल्ली आसा आनी ही जी केस आसा ही क्रायम ब्रांचार आसलेल्या कारणान क्रायम ब्रांच आसा सारके जोरान खंय तरी हे केसी सॉल्व करपाक लागून लागलेले आसा. आनी आतां पळोवंक शकतात हो जो स्टेप आसा तेजो सर्च ऑपरेशन जे घराचें सर्च ऑपरेशन करप हें हांगा चालू आसा. आतां नवें कितें हे सर्च ऑपरेशनान मेळटलें हेजें सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.